आणि तू रडना का हॅपी राव आता नो प्रॉब्लेम आमचा ना, घर आहे तुका ते जाणटेल्या जस्टीस मेळ्ळ बगर हांव सुसेगाद बसपाना मू आनी गायज हांव सुसेगाद बसना आनी हांव इतलो खुशाल जेन्ना ती अरेस्ट जालें ती चोयन गुड आफ्टरनून गायज वेलकम टू माय न्यू व्लॉग केशाय तुमी सगळीं समजता सगळीं बरी हाय मू तेच भाशी हांव अलिशा आनी होचोय गायज टायगर फाटल्यान बसून आहा आनी तो आतां सुसेगाद रिलॅक्स जाता आनी अलिशा गायज आपल्या गेले कामार बिजी आहा आनी गायज तुमी चोयलो आसतलो हांवें जो काल व्हिडिओ केल्लो तो जायत जाणांनी चोयलो ओके हजारान लोकांनी गायज तो व्हिडिओ चोयलो आनी सगल्यांनी म्हाका कमेंट गायलो की होय आमी तो क्लिप चोयलो इट वॉज व्हेरी डिस्गस्टींग आनी यू नो लायक एशको करपा जायना मू थोड्यांक तो चोवपाकूय जावना कित्याक यू नो कोणा जाणटेल्याक मारता एक आपल्यागे खूद भुरगो आनी सून मेण हे जाणटेल्या मारता एक पायक मारता भुरगो हे गायज हे कोणाच्यान चोवपा जाता कोणाच्यान चोवपा जायना आनी गायज म्हाका न्हू जायते तुमी इतले बरे कमेंट गायले की हांवें एक बरो व्लॉग केलो आनी यू नो हे मनशाक कल्परेट जो आहा तांकां बिहायंड द बार्स घालपाक हांवें न्हू म्हगेलो इतलो एफर्ट गायलो गायज इतलो एफर्ट म्हणल्यार सांगना हांव ओके जायतो म्हणल्यार जायतो तुमी म्हणटले मशीन कितें केलां मशीन कांय केलें नासता खाली ब्लॉग केलो आसता मग आपल्यागे व्यू मेळपा म्हूण ना गायज तुमी सांगलो हांवें पुलिसांक उलयतलो हांव मुको कितें जाता तें हांव करतलो मग गायज यू नो राती कोडे जेन्ना हांवें ब्लॉग म्हगेलो एंड केलो एडिट बा केलो ओके तेन्ना फर्स्ट ऑफ ऑल हांवें आलिशागे डॅडी धाडलो आलिशागे डॅडी गोंय आहा ओके हो व्हिडिओ धाडलो हांवें म्हणलें हो मातशें व्हिडिओ इतलो सर्क्युलेट कर सगल्या पाव पुशान आनी इतलें न्हू गायज ताका सांगलें प्लीज तुज्यान जाता जाल्यार मातशें पुलीस स्टेशना वच आनी हो पुलीस स्टेशनान दाखय हो व्हिडिओ आलिशागे डॅडी सांगलें ओके आनी दाखय मू आनी चोय मू हेजी कोणें केस रेजिस्टर केलो आहा वो ना ती कित्याक म्हाका कळों जाय आसलोलें कित्याक जाणटू गायज यू नो हांव तुमी जाणाय काल हांव रावतालो हेका कित्याक रे तें परमिशन हांव हो व्हिडिओ घालपाक गायज तो म्हाका मेळो ना घालपाक सो यू नो आफ्टर द ब्लॉग हे मनशान म्हाका फोन केलो ओके त्या मनशान फोन केलो आनी तो गायज क्विट आसता ओके एक तेंगेलो खंय ग्रूप आहा त्या ग्रुपान खंय तो व्हिडिओ गायलोलो सो तो तेणें तो आपल्यागे हेजे केलो सो तेश कोन्न तो व्हायरल जालो म्हाका मेळ्ळो ओके सो म्हाका मेळ्ळें गायज हांव जेन्ना ते कडेन हें घेवपाक वयतालो परमिशन की म्हाका हो व्हिडिओ घालपाक परमिशन म्हाका चलतो तेंगे मू तो सो परमिशन जाय मू की मुगे युट्यूबाची घालपाक सो गायज म्हाका परमिशन मेळो ना तेका लागून तो हांवें घालूं ना ओके आफ्टर माय ब्लॉग तेणें म्हाका कॉल केलो बाबा हो व्हिडिओ आपल्यागे न्हू मू आनी कोणागे मू आनी तो व्हिडिओ आपल्या कोणें काडूं लायलो मू ऑलरेडी हांवें म्हणलें तूं कोणें काडूं लायलो तो म्हणूंक लागलो मारिया मू एकटे चेडवान आपल्या तो व्हिडिओ काडूं लायलो मू आतां म्हज्या तकल्यान दुसरी चलोंक लागलें आरे हें मारिया म्हणटाय तें कोण म्हाका दिसलें शी इज ऑल्सो इनवॉल्व आनी तितून तें इनवॉल्व आहा गाय मू गायज हांव न्हू चिंत्तालो ओके सो एनीवेज हें चिंत्ता कोत्ता म्हणल्यार गायज हें उलयता बा म्हणल्यार न्हू सगळो टायम जालो आमगे ब्लॉग बायट केलो गेलो न्हिदोंक ओके आनी सकाळीं फुडें गायज हांव उठलां ओके हांव हरशीं बेगीन उठना तुमी जाणाय हांव सुसेगाद उठोता सकाळीं फुडें उठोलो फर्स्ट थिंग गायज यू नो हांवें एक पुलीस ऑफिसराक जो आमगेलो यू नो क्लोज आहा तेका हांवें मॅसेज गायली आलिशा सांगिल्लें मातशें मॅसेज कर तेका आनी हो क्लिप धाड हे भाशेन आनी प्लीज कन्फर्म कर मू की हेजे केस रेजिस्टर जाल्या वो ना काय मू सो तेगे बायलेन मॅसेज केली यू नो तेगे बायले गायली मॅसेज कित्याक तेगे जेन्ना आमी ट्राय करताले तेगे ती मॅसेजी वचना जाली लायक यू नो तो रिडू कोन्ना जाली ती एकूच टीक येतालो 2 टीक वचना हाली सो तेगे बायले मॅसेज केली जी आलिशागे सोयरी ओके तेका मॅसेज केली आनी सांगलें हे भाशेन आहा मू ते म्हणून लागले आपल्या गेलो गो ट्रान्सफर जालो आहा पेनजीम आनी तो आतां एसो हितून ना तो क्रायम ब्रांच आहा मू सो हांवें ओके म्हणलें हांवें म्हणलें सोड खबर म्हणलें पुलिसां फोन करुया आलिशा म्हणून लागलें पुलिसां फोन करचें आदी आमी म्हणलें आनी एक ट्राय करुया आमगेले गोंयचे जे एक्टिविस्ट आहाय तांकां म्हणलें फोन करुया आलिशा म्हणून लागलें हांवें म्हणलें ओके चल ट्राय कर फर्स्ट ऑफ ऑल आमी फिडोला मॅसेज गायली हे भाशेन यू नो सगळें एक्सप्लेन केलें सगळें सांगलें फिडोल म्हणून लागलें तुमचे कडेन लोकेशन आहा हुंच कडेन आनी कितें म्हणलें आमचे कडेन लोकेशन ना दॅट्स वॉट वी आर ट्रायंग टू फायंड आवट मू सो ते म्हणून लागलें तशें करून कांय करूं जायना तरी आसता चोया म्हणून लागलें मागीर ओके सो ही रातीको खबर आतां तूं म्हणशा न्हिदोंक गेलो मू ही सकाळीं न्हू एक्चुली ही रातीको खबर सो ते म्हणून लागलें मागीर चोया मू सो जेन्ना म्हाका इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें तें हांवें तेन्ना फिडोला धाडलें ओके सो फिडोलान तें वॉट हॅपन फिडोल शी चॅक्ड it was 2 ticks so she had said no that she can't help because location ba kay habon na होय लोकेशन बा कांय खबर ना म्हणलो तेणें देन मागीर आमकां घायले ते डोन शी डिडंट इवन वॉच नो जेन्ना आमी सांगलें आमकां लोकेशन खबर आहा म्हणटा तेन्ना होय सो जेन्ना आमी गायली तेका ओके आमकां लोकेशन मेळ्ळें हुंच कडेन आनी कोण तो म्हाका कळ्ळें मू यू नो जेन्ना हांवें गायलें तेन्ना तें चोवंकू ना ओके सो हांवें म्हणलें आतां
एका प्रतिमा फोन करुया, प्रतिमा सांगया म्हणलें. सो काडलो. मागीर आमी प्रतिमा हें केलें. आलिशान मेसेज घायली, प्रतिमा मॅम हे भाशेन आनी हे भाशेन व्हिडिओ आहा. जेन्ना तो प्रतिमान चोयलो न्हू, शी वॉज व्हेरी अपसेट, तेकाय तें म्हणूं लागलें कोण धुडगिरो एसो तेसो तेसो आनी वय म्हणूं लागलें. बट इन दीस केस ऑल्सो कितें जालें, इट्स अ फॅमिली मॅटर म्हणूं लागलें तें, आनी आमच्यान कांय करूं जायना अनलेस अंटील ते चेडवान तेगे कोणें फॅमिली हेणें परमिशन दिली जाल्यार. ओके, शी इज ऑल्सो रायट, परमिशन दिली जाल्यार. इवन फॉर मी आय वॉज वेटिंग फॉर द परमिशन. ओके, विदाउट परमिशन म्हाकाय कांय करूं नाका आहलें. बट तो व्हिडिओ हांवें सर्कुलेट केलो. ओके, जात तितलो गोंया म्हगे फ्रेंड्सां सगळ्या धाड म्हणजे म्हाका कळों जाय आहलें कोण आनी कितें तें. सो जालें, ती खबर जाली. आनी हांवें म्हणलें आलिशा आतां हें कांय जावपा ना, आतां म्हणलें मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर फोन करुया. ओके, मारगांव पुलीस स्टेशनाचेर फोन करुया. आलिशा म्हणलें आपूण मातशें बिजी आहा, एक 10 मिनटां दी आपल्या. ओके, सो हांवें म्हणलें ओके, टेक युअर टायम. आनी हांव स्क्रोल करतालो फेसबुकाचेर. वन ऑफ आवर इन्फ्लुएन्सर आमगेले फेरिना. ओके, तेगे हांवें चोयलें, अरे हेणें गेलो आहा मरे, सेम ब्लॉग केलो आहा मू. आनी ते ब्लॉगाचेर वयतालो चोयलें न्हू, मारिया मू थिंगा नांव आहा. मारिया म्हणटाय तें कोण आतां, जो कोणें म्हाका व्हिडिओ धाडलेलो तेका तेणें डिलीट करूं लायलो तो व्हिडिओ. ओके, तो डिलीट करून हांव ऑलरेडी केस केलो आहा मू. सो मुगे ते तकलें, अरे हें मारिया म्हणटाय तें हें हितू मेन इनवॉल्व आहा, कित तरी आहा मू. सो मुगेलें तें चलतालें. ओके, तकलें आय वॉज व्हेरी अपसेट, लायक ओके हेंय भागा आहा कितें आहा गाय मू अशें म्हाका दिसलें. सो फिदोलाको उलयलो आनी सॉरी हेकडे आमगेलो फेरिनाको उलयलो आनी फोन दवरलो. आनी आतां हांव रावतां पुलीस स्टेशनार फोन करपाक, मारगांव पुलीस स्टेशनार फोन करपाक. देवा भाशेन एक देव असो चापकून म्हाका फोन येयलो. हे मारिया गेलो, मारिया म्हणटाय तो जो डिलीट करूं लायलोलो फोटो, व्हिडिओ डिलीट करूं लायलोलो, तेगेलो हें येयलो म्हाका फोन येयलो. ओके, आनी चोवपा गेले हें मारिया म्हणटाय तें तेगेलें चेडूं, जो विक्टीम आहा तेगेलें चेडूं. ओके, ते जाणटेलेगे चेडूं तें. आनी हो दादलो जो मारतालो तेगेली भयण, आनी ती तेगेली उनी कितें हांव नाका कितें म्हणटाय ती उनी म्हणटाय ती. सो हय, सो हेंय चेडूं तेगेले जाणटेले गेले. सो तेणें म्हाका फोन केलो आनी म्हाका कळपा जाय आहलोलें कितें आनी कितें तें. पयलीं सद्या हांवें तेका कांय अशें करून कांय उलोवं ना, वायट उलोवं ना, कांय ना. कित्याक म्हाका जाण जावपा जाय आहलें कितें आनी कात तें. सो जेन्ना ते म्हाका ओडे उलयलें म्हाका काळजा म्हाका धादोस भोगली, लायक ओके कोण तरी आहा संवसारां. आनी हांवें म्हगे ब्लॉगाचेर कितें म्हणलोलें गायज, तुमी फूल ब्लॉग चोयले जाल्यार कळटलें. जोरी तर ते घरां कोणू आहा, लायक ते घरां हे जो कोण दादलो आनी बायल मारताली हे कोणाकू तर भुरगीं आहाय वो कोणू ते घरां आहा, प्लीज ह्या दोगांयकू तुमगे माय पाय लेकून जावं ती तांकां व्हराय आनी अरेस्ट करूं लाय हें हांवें गायज म्हणलोलें. आनी देवानू तें आयकिल्लें म्हणून जाता. मारिया तेगेली भयण. ओके, त्या दादल्या गेली भयण ती, आनी ते जाणटेल्या गेले चेडूं. सो मारियान खूद केस केलोली की हे भाशेन जाता म्हूण, कळ्ळें तुका. सो ती केस केलोली आनी तेका लागून गायज त्या कारणा लागून तेणें तो व्हिडिओ डिलीट कर म्हणलोलो. कित्याक तो पुलिसान सांगलेलो डिलीट कर म्हूण. कित्याक जेन्ना इन्वेस्टिगेशन जाता तेन्ना एसोल्यो हें डिलीट करूं लायताय ते, कित्याक तांकां मोर प्रूफ जाय आसताय. आनी हो डिलीट मेन कारण करपा लायलोलो कित्याक ताका मोर एविडन्स जाय आहलो. इन केस तो व्हायरल जालोलो तो ते कितें कोत्तो तो जो दादलो आनी बायलचे ते कितें कोत्ताले ते अवेर जाता आहले, तेका लागून तो डिलीट केलोलो. आनी गायज एट दी एंड फायनली देवान म्हगेलें आयकिलें आनी हांवें जें कितें केलें म्हाका बरें दिसलें. फायनली एट लास्ट ती घोव बायलां अरेस्ट जाली. ओके, आनी हांव इतलो खुशाल जेन्ना ती अरेस्ट जालें ती चोयन. आनी हांव म्हणना की म्हाका लागून ती अरेस्ट जालें आसतली मू. ओके, हितून जायत जाणां क्रेडीट वयता. ओके, आनीक तूं म्हणटली हें हांव सगळें न्यूजा वयले चोयन सांगता, हें सांगता. ना गायज, मसी जेन्ना कितें सांगता तें सोच सांगता. ओके, म्हाका फोट मान म्हाका कांय मेळपाना. म्हाका तूं म्हणटली हो व्ह्यूआ लागून कोत्ता अशें चोवपा जाय म्हूण आमकां व्ह्यू मेळटाय म्हूण ना गायज. ओके, सो हांव इतल्यान खबर हिंगा एंड कोत्ता. कित्याक तुमकां हांव मेन सारकें स्वता आहा तें दाखयता. तुमी तेन्ना तुमी स्वत मानतले मसी खरें सांगता, खरें उलयता. ओके, सो चोय गायज आतां तुमकां खूंय वत्तो आनी खूंयच कोडी वत्तो. हांवें ना न्यूजार चोयन तुमकां हिस्टोरी कोण सांगलो ना कांय ना. थोडे आसताय कमेंट मारताय मागीर न्यूजाचेर चोयन सांगलां सगलें हें आमी चोयलां. गायज हांवें कितें केलां आनी हांव कितें करून स्ट्रगल जालां हेका जस्टीस मेळपा ते जाणटेल्याक. हांवें म्हगे ब्लॉगान सांगलो हांव बरो बुसपाना म्हूण टील दॅट ओल्ड पर्सन गेट द जस्टीस म्हूण ते जाणटेले जस्टीस मेळ्ळे बगर हांव सुसेगाद बसपाना म्हूण. आनी गायज हांव सुसेगाद बसना. ओके, फायनली तेका जस्टीसूय मेळ्ळो. दोज पीपल आर बिहायंड द बार्स. आय एम व्हेरी हॅप्पी. ओके,
आनी गायज आतां तुमकां हांव मेन मनशा बरी घेवन वयतलो. आतां हांव घराको आहा. ओके, आतां मातशें फ्रेश जालो हांव मातशें न्हेसता, हें घरांतलें घालून आहा, चेंज कोत्ता. आलिशाय कामार आहा. ओके, आलिशाय काम मातशें तेका सांगितलां मातशें पेंडींग दवरी आनी मातशें या आनी सारकी स्टोरी तुमकां हिंगा सांगया मू तेगेले खूद चेडवाकोच्यान ही स्टोरी गायज आतां आमी आयकया. ओके, सो आतां गायज हांव तुमकां घेवन वयता तेगेले चेडवाको जे मारिया आहा गायज तेगेले ते ऑलरेडी तुमी रील चोयलां आसतलें. ओके, तेणें एक रिलूय पोस्ट केलो आहा तें तुमी चोयलां आसतलें. ओके, बट तोरी आसतना तुमकां वता तेजे बरेर. ओके, आनी तुमकां सारकें सोत कितें आनी कितें ना गायज हें उरलोलें तुमकां न्हू मारिया सांगतोलें. आनी गायज प्लीज स्कीप कोन्नाकाय, आख्खी स्टोरी आयकाय, ओतपाडू आयकताय थोडी आनी मागीर क्वेश्चन कोत्ताय हें कितें जालें, तें कितें जालें, तें कितें जालें. गायज तेशें कोन्नाकाय. पयलीं सद्या प्लीज हो व्लॉग आख्खो फूल एंड पर्यंत चोया. ओके, सो तुमकां आतां वता मारिया बरी जी विक्टिमा गेली चेडू आहा तेजे बरी वता. ओके, सो खूंय वचनाकाय चोयत रावाय. सो गायज फायनली आमी भायर सरली मारियागे थिंगा वचपाक आनी हेंचो आलिशा तुमकां दाखोवंक ना गेदो. गुड इवनिंग गायज, कशें तुमी सगळीं? सोजमोता हाय म्हण बरी. ओके गायज, आमी वयताय. हय मातशें सांगलां आसता तुमकां खूंय वयताय ती. हय, सो जाणाय ती मारियागे थिंगा वयताय म्हणून. बट गायज तुमकां हिंगा आनी आमी कांय उलयनाय तुमकडे सोमती वयताय आनी थिंगा मेळटाय. ओके, सो गायज फायनली आमी पावली मारिया थिंगा. ओके, आनी कितें बसून आहाय तें भितर गेलो आहा येतालें आनी खंयचोय मारिया गेलो चेडो. यू वांट टू से हेलो? Tell your name. What's your name? Jeremiah. Jeremiah. So it's from the Bible. His name is from the Bible. No? Your mama told you? Yes? Yeah. सो गायज मातशें वखदां तुमकां हांव मारियाकूय मेळयता आनी चोया मारिया कितें सांगपा सोदता आनी कितें तें गायज तुमकां तें मागीर What do सांगतलें. you ओके, want to say about your आनी papa? वन मोर थिंग गायज. No, okay. Okay, actually, let him talk. He want to say something. I forgot. Anyways, What do you want to say about your papa? I love my papa so much. I don't want anyone to hurt him. so guys, finally, and so येले आमगेले मारिया. ओके, आमचे बार येलो आहा आनी ते तुमकां सांगो सोदता एक्चुअली कितें जालें आनी कितें घडलें आनी तें कितें फील जालें आनी तें गायज तें तुमकां बारीकशें सांगतलें आनी आमी कितको तेंकां मेळ्ळी. ओके, मारिया कितको मेळ्ळी, आमी कितको कॉन्टेक्ट केलो तेणें. सो हें सगळें तुमकां तें सांगतलें. ओके, हांव मारिया आनी हांव लंडन आहा. मुगे हांव बेतलबाती गांवचें आनी हांव मुगे फॅमिली हांव एकले भयण आनी एकलो भाव. सो आमगे मायन पायन आमी ल्हान आसतना जायत त्रास काणा वाडयली. मुगे डॅडी एक दीस देखून म्हाका दिसना मुगे डॅडीन रेस्ट घेयली म्हूण लायफान. सो एक दीस देखून मुगे डॅडी पयली तारोटी आनी मुगे एकली भयण आसली पयली. आफ्टर शी डायड, सो ते मेल उपरांत डॅडी रावलो घरा. तेदो हांव जावं ना. मुगे भयण मोन हांव जाल्लें. So since I was born, my dad didn't went anywhere. So हांव इतलें एक सांगो सोदिता लायक हें कितें म्हाका सगळ्यान वायरल जालो तो विडियो चोयला. सो तुमकां आनी सांगो नाका ते चोयल तो विडियो कित्याक म्हाका पोतपोतू रिपीट करूं म्हाका इतलें हर्ट जाता. सो मागीर पोतपोतू चोय सगळीं म्हाका एक्सप्लेन करपा पोतपोतू म्हणजे आमकां जायते विडियो येयलोले की तूं उलयले ते आमकां म्हाका जायते फोन येयले, कॉल्स येयली, मेसेजीस येयले. आय डोंट इवन नो देम. म्हाका फेसबुकाचेर रिक्वेस्ट येयले. हांवें एक्सेप्ट केलें कित्याक हे टायम हांव कोणू कितें जाण जावपा सोदिता फॅमिली कितें जाता म्हाकाय सांगोन दिसता कोणाकूच लायक कितें जालें तें कित्याक एक घरा बी कोण आहा कितें जाता कितें. सो आमी सदां जाणटेल्यांक प्रोटेक्ट करपा जाय कितें जाता कोण. हांव देखून म्हजे सुवाते हांव जाय जाणांगे विडियो चोयता कितें जाता हांव पयलीं कमेंट घालता कित्याक म्हाका बरें दिसना. स्पेशली जाणटेल्यांक. व्हड्यांगे हांव सांगना तुका बट जाणटेल्यांक स्पेशली कितें जाता लायक माताय वो घरांत तूं भायर घाताय कोण प्रॉपर्टी लागून हें कोत्ताय तेशें कोन्न म्हाका तें एकदम बरें दिसना. आमी संवसारांत 2 दीस आहाय बरे भाशेन जियोवपाचें, खावपाचें, न्हिदपाचें, लायफ एन्जॉय करपाचें. हांवें मुगे लायफ हांवें तेशें कोन्न एन्जॉय केलां. हांव हाल्यांचे दीस कितें तो म्हाका खबर ना. हांव आयच्या दिसा मुगे जेयलें बरे भाशेन लायफ एन्जॉय केलें जालें मुगे दॅट्स इट. बट एशें कोन्न मारप पेरंट्सां हें बरें न्हू कित्याक तेम आमकां ल्हानांगलें व्हडकोलें आगलोलीं मुतलोलीं तेम आमकां काळ्याय तेदो तेम कंप्लेन केलें तेंच्यान आमच्या होंड मान बायल मार जातालीं ते टायमार जायनाय. भुरगीं आमी तेम सोंसून घेयलां आमगेलें आस ती भुरगीं ती कोण दी आमकां भुरग्यां लागून आमी जल्म हाडलें मायन जल्म हाडलें भुरग्यां लागून. सो हें मुगे भावान कितें केलें म्हाका भाव देखून म्हणपा ती कीट येता. शी इज नॉट माय ब्रदर इज डॅड फॉर मी. टू टेल यू द ट्रूथ माय ब्रदर इज डॅड फॉर मी. आय हॅव ओनली माय डॅड इज डे इन दीस वर्ल्ड. सो आमगे डॅडी लागून हांवें हो स्टेप घेयला कित्याक आज मुगे डॅडी जालां हाल्यां कोणा तुमगे समाजा कोणाकूच जावपा शेकोता हें जालें तें.
लायक कितेंय मारप वो हें करप तेश कोन्न आतुबारपण जात तितू तुम तोंडान उलोय जाण हांव अंडरस्टँड जाता काटोल्या कोटा तें हांव अंडरस्टँड जाता बट फ्रस्ट्रेशन येता कितें येता सो आम सोंसून घेवपा जाय लायक कित्याक आफ्टर ऑल ते आमी पेरंट्स एश को मारप न्हू तूं उलय तापय ओके कोण नाका एश को नाका बिश्तो तापोवन भिवून म्हणजे तापोवपा जाय बट एश कोन्न न्हू लायक मारप मान फोडप हेच कितें म्हाका दिसो हीट येता हांव एक सायडीन म्हाका केन्ना सोशल मिडियाचेर आसता लायक टिकटॉक कोता व्हिडिओ बट म्हाका एश कोन्न येवपा नाका लायक मुगे फॅमिली ओन हिस्ट्री म्हाका एश कोन्न घालूंक नाका आहलोलें बट कोणा जाय आसता गायज आपल्यागे फूड फॅमिलीचे एश को व्हायरल करपा बट गाय जेन्ना एश को घडटा तुम चोयल आसतो कितें घडटा जेन्ना घडटा तेन्ना तुका दूख जाता तेका लागून तेणें आपल्या गेलो स्टेप गेलो आनी गायज हांव न्हू इतलो प्रावड जो तेणें स्टेप गेलो हांवें मुगे ब्लॉगानूय सांगलोलें तेंगे घरां तर कोणू आहा ओके हे दादले गेले जाणटेले गे मनशा गेलो कोणू आहा जाल्यार तेणें भायर सोदचें आनी तांकां अरेस्ट करचें आनी बिहायंड द बार्स घालची मू आनी गायज मुगे देवान उतर आयकिल्लेशें आनी एट दी एंड शी डीड इट ओके मारियान केलें आनी जेन्ना तेणें म्हाका कॉल केल्लें म्हाका बरें दिसलें पयलो हांव न्हू पयलीं कितें चिंततालो ओके एज आय सेड लायक तो मारियान तो फोन कितें म्हणटात तो ब्लॉग आय मीन व्हिडिओ डिलीट करूं लायलो मू से मनशाक कोण म्हाका धाडलो तेणें सो म्हाका कितें दिसतालें म्हणजे मारिया ही गोडी बॅड गाय म्हणजे तकल्या तें उरलें जेन्ना म्हाका मारियान फोन केलो न्हू आय वॉज व्हेरी हॅपी तेन्ना म्हाका कळलें मारिया इज नॉट अ पर्सन वॉट आय वॉज थिंकींग आनी कित्या लागून केलो तोय सांगता सोशल म्हाका एक्चुअली सोशल मिडियाचे पयले एश कोन्न घालपा नाका कित्याक हांवें ऑलरेडी पुलीस FIR त्या दिसा केल्ली केस म्हणजे तेंक हँडल कोन्न दिमू सो मागीर ऑटोमॅटिकली वॉट्सॅपाचेर तो व्हिडिओ व्हायरल जाला आनी इट्स वेंट टू द होल वर्ल्ड सो एक पार्टी आनी म्हाका सुद्दां तो गेलो तो व्हायरल जालो तोय बरो कित्याक आजकाल समाजांत जायतें घडटा एश कोन्न पेरंट्सांक करपा न्हू मुगे एग्जाम्पल कित्याक हांव आज कित्याक स्टँड अप जाला सगळ्यांक लागून मुगे फॅमिली लागून जाला कित्याक मुगे फॅमिली म्हाका शिकोवपा जाय एश कोन्न करप न्हू जाणटेल्यांचे हात उबारप इट्स नॉट गुड एंड माय फादर नीड अ जस्टीस Of course, guys. Finally, at the end, तुम्ही चोयल आसतले दोगांयकूय अरेस्ट केली ओके आनी I was very happy like जे हांवें कितें चिंतलोलें मोती हालोलें म्हणजे हांकां बिहायंड द बार्स घालपा जाय मू फायनली तांकां मारियान केलें ओके प्राउड ऑफ यू म्हाका बरें प्राउड फील जालें हें कोत्तो जाल्यार मनशाक एक काडीच जाय आसता इट्स नॉट दॅट इजी आपल्यागले फॅमिलीक एश को हें करपाक आनी हें करपाक जें तुवें केलां आयज तुका हांव वालोर दिता ओके आनी येवपाचें कारण तुजे बरी उलोवपा हेचो हेका लागून आय जस्ट वॉन्टेड टू मीट यू इन पर्सन लायक मेळ म्हाका तुका उलोवपा जाय आसलें आनी थोड्या कितें दिसता म्हणजे आम न्यूजा वयलें कितें काडलें गायलें ना सो हांव कितें केन्ना म्हगे ब्लॉगान करता न्हू म्हाका सारकें रियलिटी दाखोवपा जाय हांव केन्ना फेक करना आनी म्हाका एश कोन्न लायक जायना फोटींग म्हाका लायक जायना ताका लागून हांव खाशा येयला तुका मेळपाक आनी एट दी एंड गायज तुका मारिया उरलोलें सांगतलें तेगेले डॅडी आतां सेफ आहा ओके सेफ आहा आनीक होय आतां ताका घरा वयलो आतां आजून पावलो ना घरा ओके आनी तेगे डॅडी हाडूं वचपा आमगेलो आलिशा गेलो डॅडी तेका घेवन गेलो आहा कित्याक एट द मोमेंट गायज तेकाय कोण ना तुमी जाणाय तेंय हिंगा आहा तेज्यान हिंगसो कांय करूंक जायना कितें जात तें तेणें केलें ओके हिंगसो कितें करूंक जात तितलें तेणें केलें मागीर हेल्प जाय आसता तेंय एकटें हांवें म्हाका आंज बोडवेस कोण धाडलो लायक अर्ली इन द मॉर्निंग लायक मागीर आलिशा हांवें सांगिल्लें आलिशा म्हणलें हांवें डायरेक्ट ताका सांगिल्लें म्हाका तुका उलोवपा जाय हांवें वॉट्सॅप नंबर हांवें एक्सचेंज केलो आनी ताका हांवें सांगिल्लें आलिशा प्लीज म्हाका हेल्प जाय लायक एटलीस्ट मुगे तें फर्स्ट म्हाका म्हणपा लागलो हांव तूं भिनाक आपूण आहा आनी तेणें सांगिल्लें आपणें डॅडी आपूण रोखडें धाडटा आनी ते मुगे डॅडी आपणें घराको देखून दवरपा हितू हें जालें हांवें सांगलें नाका हांव मुगे घोवागे घरा वास्को सो हांव तेका थिंग व्हरून दवरतां कित्याक आफ्टर ऑल मुगे घोवानूय म्हाका सांगिल्लें म्हणजे और आपणागे घराको दवर सद्या कित्याक मागीर आमच्यान डिसिजन घेवपा जाता कितें करपाचें तें बट सद्या आतां राती कडेन हांव मुगे डॅडी खूंय कांय सोडूंक जायना न्हू आलिशा देखून रेडी जालें आपणें मुगे डॅडी तेंगे घराको दवरपाक मागीर हांवें सांगलें आलिशा आसती गो मुगे घोवान सांगिलां आमगे थिंगा सद्या आसती म्हूण कित्याक राती न्हू आनी खूंय कितें कांय डिसिजन घेवपा जायना कितें करपा तें कित्याक तेका सेफ सायड जाय आनी तो हितूलो हॅप्पी जालो म्हणचे आपूण ते हितू भायर सोल तो म्हाका खूंय रावपा रेडी आहा आतां म्हाका सांगपा लागलो म्हणचे आपूण आपणा खूंय लावड आहा म्हणजे तो हितू म्हाका हय हांव पुलिशांक उलयता न्हू तेंय हें जालें आहा तो म्हणजे तो डेस्परेटली मेंटली इल जालोलो तेका तितू तो भायर सोरो जालोलें आनी हांव नको देवान म्हाका देव म्हाका जायत पावला सगळे वाटेन चोवपा लागून सारको हॅप्पी दिसता होय आनी हांव धाडाको म्हणटालो तो बरो आहा रे मू उलय तो सांगता धाडा आमगे धाडा तेका उलयता
तू बरो आहा रे होय होय आपण बरो आहा होय म्हणजे इतलो हॅपी आहा तो आता यु नो आता पावतलो ते ओके आता थिंगा टाइम जालो आसता कितलो टाइम जालो गो राती 12:30 जाले ओके आणि दिया ऑन द वे आमगे दाडा घेवन गेलो आहा तेका ओके तो पावयतलो आणि दाडा मागीर उपरांत घराको येतो आमगेलो सो बरें दिसलें यु नो मनीसपण एक आसता यु नो आणि ते बाडे कितले स्ट्रेस आहले यु नो जेन्ना हांव येयल्लो एक्चुअली म्हाका व्हिडिओ लेगून जेन्ना भितर सरलो न्हू हांवें म्हणलें हांव व्हिडिओ लेगून करपाना यु नो ते बाडे इतले स्ट्रेस आहले बट यु नो तेकाय जाय आहलें उलोवपा आपल्याचें मना कितें आहा तें न्हू म्हणटा न्हू जेन्ना तुजें मना कितें काळजां कितें आहा तें उलयता तितलें तुगेली तकली न्हू मातशें लेडूय जाता सो तेंच तेणें केलें ओके सो तेका लागून तें तुमकडे हांवें म्हणलें उलय आसूं चोया तुजें मना कितें आहा तें सांग व्हॉट यू से हय सो गायज इतलेंच आनी हांव इतलें सांगपाक सोदतां सांगिल्लें ते भाशेन हय सो हांवें तुमकां सांगलोलें हांव म्हगेल्या ब्लॉगाची तुमकां अपडेट दितलो म्हूण सो गायज फायनल अपडेट आहा ही सद्याक ओके सो तेगे डॅडी आतां आमगेलो डाडा म्हगेलो सासपाय आलिशा गेलो डॅडी तेका वास्को घेवन गेलो हय ओके तेंगेले मावंडे ओके तो थिंग रावतलो सद्याक ओके ते सॉर्ट आउट जावप अशें मागीर आमी चोयतलीं मुखार कितें आनी कितें तेंय चोयतलें घोडी तेंय घोडी गोंया वचत कितें तें मागीर मुखार सो सद्या आनी गायज ते यु नो तेणें सांगिल्लें ते भाशेन तेणें कितले कश्ट काडले तेका वाडोवपाक आनी हें करपाक तेज्यान जाय जाल्यार हिंगसो म्हणून जातालें हा तेका आनी हुंय दोरय ओके बट गायज यु नो तेणें टेस्ट केलो ना तेणें आपल्या गेले पयलीं सद्याक यु नो कितें बरें आहा तें केलां मागीर तेज्या बरें कितें आहा तें चिंततलें आनी मुखार मागीर तें आपल्याकडे डिसिजन घेतलें व्हडीशें कित्याक गायज चोय तेकाय एक धाकटो भुरगो आहा हिंगा ओके तेगेली फॅमिली हिंगा आहा हें सगळें सोडून तेज्यानूय गोंया वचूंक जायना न्हू सो तेणें डिसिजन घेवपाक पडटलें यु नो अकॉर्डिंग टू मी आय वॉज टॉकिंग टू हर लायक हांव आनी आलिशा यु नो आता काय बरे आश्रम आहाय लायक यु नो बरे यु नो एट दी एंड शी इज नॉट सेफ एट होम कितें म्हणटा सारकें न्हू ना म्हाका पीएसआयन म्हाका पुलिशान म्हाका सांगलोलें हांव पळोवन हुंय के होमान ना आयसलें स्टॉप कित्याक म्हाका डिसिजन घेवपाक जाय हांव म्हगे लायफान आतां तेका नेक्स्ट स्टेप म्हाका तेका बिश्तें हुंय कांय दवरपा नाका म्हाका बरें करून दवरपा जाय बोर प्रोवायडेड सगळें लायक लग्जरी लायफ म्हाका तेश कोन्न दवरपा जाय आनी गायज तेणें केलें ते भाशेन लायक यु नो तें कांय तेगे घरा रावना ते आपल्या गोवा बरी रावता काजार जावन गोवा बरी रावता तरी आसतना ते आपल्या पायगे कितको केअर घेताले तेचो कितको तेणें आपले ते खबर आहली अशें जातलें तरी सीसीटीव्ही गायली तेणें ओके हय आनी कितें जाता तो जो घोव चोय सपोर्ट कोनाय बायली लायक आपल्या घराको चोयपा दिनाय लायक दीस दॅट बट मुगे घोवागे सांगता मुगे घोव केन्ना म्हाका अजून स्टॉप केलो ना टील नाव माय हजबंड डजंट स्टॉप मी बाय टू सेंड मनी ओ कितें म्हाका केन्ना मुगे घोवान स्टॉप केलो ना आफ्टर ऑल म्हाका सदां जाणटेल्यां चोवपा जाय ही सदां मुगे घोवागे उतरां आनी बोर कोत्ता तेंका बोर मेळटा मुगे घोवागे सदां ही उतरां आहाय ऑफकोर्स गायज हांवें म्हणलोलें जो कोण बोर कोत्ता न्हू तेका बोर मेळटा सो तेणें आपल्यागे मनान बोर केलें आमी तेजी बरी पावली यु नो म्हज्या मतीन जातालें हांव काल सो हांवूय अपसेट आहलो आख्खो दीस भर न्हू हांव तेका सांगतालो आख्खो दीस भर कोणा एक फोन मारता तेक फोन मारता एक्टिविस्टां मारता पुलिसां मारता यु नो म्हाकाय जाण जावपा जाय आहलें कित्या लागून आनी कितें यु नो म्हज्यानूय चोवपा जाय नाहलें बट जेन्ना तेणें म्हाका फोन केलो हांव इतलो खुशाल जालो यु नो म्हणजे कळ्ळें म्हाका ओके एक कोण तरी आहलो आनी तो मुगे दुबा कितें आहलो हांवें डिलीट करूं लायलो व्हिडिओ हेंय घोडी बागान आहा ना गायज यु नो तेणें डिलीट करूं लायलो कित्याक यु नो बिकॉज ऑफ सेफ्टी प्रायवसी आसता लायक यु नो जेन्ना पुलिसां तुवें ऑलरेडी इन्फॉर्म करता न्हू तेन्ना तें इन्व्हेस्टिगेशन चलता तेन्ना तेंकां न्हू आतां आमकां तर तेका पयलें कळयलेलो जाल्यार दे वूड हॅव स्टॉप यु नो आनी चोरयां कोत्ता आहलें सो तेणें बरी तकली उजा केल्ली आपल्या गेली यु नो शी इज व्हेरी स्मार्ट तेणें यु नो ती व्हायरल कोण ना जावपा तो डिलीट केलेलो सो जेन्ना आमकां कितें जाय आहलें तेका कितें जाय आहलें पुलिसांकू एविडन्स जाय आहलो मोर एविडन्स सो तेश कोन्न तेणें एविडन्स केलो आनी फायनली एंड वन थिंग हॅट्स ऑफ टू हर तेणें खूब एकल्यान केलां गायज यु नो नो म्हूण कोण पावल ना एश कोन्न जाय जाणां मेसेजूय घायलो तुवें रायट एश कोन्न बट कोण त्या टायमार पावल ना तेका ओके बट एनीवे दाखयतालें तें म्हाका आपण एक्टिविस्टां अमक्या घायलोलें यु नो एवरीबडी इग्नोर्ड ओके आनी म्हाका मुगे घोवान तेच राती तो कामाचो बेगीन येयलो आनी तेणें म्हणलें म्हाका आतां आमी कंप्लेन करया तो ऑलरेडी पुलिसांक उलयलोलो मुजगो सो तो वास्को पुलिसांक उलयलो वास्को सो आमी तें डायरेक्ट कॉन्टेक्ट केलें ते अमक्या कॉन्टेक्ट करूं म्हणलें पुलिसां मागीर कॉन्टेक्ट केलें आनी मागीर उपरांत आमी कितें केलें मागीर म्हणपा लागलो सो FIR केस कोरया कितें हें केलें तें बरें न्हू सो FIR केस केली आनी तेमी मुगे त्या दिसा चोवूंक ना हांवें त्या दिसा कंप्लेन केलोलें FIR केस केलोली तेंक बाय मिस्टेकीन तो कितें जालो स्पॅमा गेलो आनी तो मेळो ना तेंकां हें ईमेल हांवें धाडलो ती
सो हांवें मागीर मुगे मनशां हांवें धाडलो हिंगा पुलिसां वचोन वच म्हूण सांगिल्लें आनी तेंक म्हणून सांग सगळें चॅक कर ईमेल प्रॉपरली आनी मुगे ईमेल एड्रेस बी दिलें सगळें दिलें आनी हांवें मुगे ऑथॉरिटी हांवें तेका मुगे कोणा सांगोन हांवें तेंक हें केलें म्हणजे वचोन म्हजें नांव आनी म्हाका थिंगसोन देखून कॉल कर नाजाल्यार PSI मुगे नांबर दी सो म्हाका कॉल कर म्हणून मागीर तें म्हाका थिंगसोन कॉल केलें FIR रजिस्टर बी फायल केली सो हय गायज तुमकां सांगिल्ले ते भाशेन इट्स नॉट इजी हिंगाय आसून हिंग कामूय कोत्तें भुरगीं आहाय फॅमिली आहा तेका इतलें इजी न्हू तोरी आसतना तेणें चोय कितको आपल्या गेले रोल प्ले केलो तो एज अ डॉटर बरें दिसता एश कोन्न हांव तुमकांय सांगता गायज जे कोण तुमी एश कोन्न कोत्ता तें बंद कोरे इट्स नॉट ह्युमॅनिटी ह्युमॅनिटी खूंय आहा आतां तेंपार ओके सो कोन्ना काय हेसोलें बरे भाशेन आपल्यागे मायक पायक रिस्पेक्ट कोरे तांकां बरी कोण ट्रीट कोरया हांवें काल सांगलोलें जेन्ना ती आमी धाकली आसताय ती आमकां बरी हातीन घेताय आमगे गू मूत काडटाय जेन्ना तेंगे टायम येता गायज आमी एश करपाचें ना एश करूंक जायना व्हॉट यू से आली इज इट रायट नो नॉट एट ऑल आनी गायज आनी चोडूय आमी उलयनाय ओके तुमकां सांगिल्लें आसतलें म्हाज्यान ओके सो म्हाकाय तेका आनी स्ट्रेस करूं नाका तें ऑलरेडी स्ट्रेस आहा बरें तें भायर कितले काडीस गोड्डोन रावपा पडटा जेन्ना कितलो लोक फोन करून विचारता कितलो थोडे लोक विचारता बरे भाशेन ओके थोडे लोक हेबडाय कोत्ता थोडे जाय आसता म्हणजे हेंगे घरा जालें तें बरें जालां थोडे लोक सगळे भाशेन फोन करतात थोडे बरो मनान फोन करून विचारता थोडे कुसलो मनान जालें तें बरें जालें असलोय लोक गायज आसता कित्याक आतां हांव हिंगा बसून आहलो जाय जाणान फोन केलो उलयत तेजे कोट्टा कोण बर मनान कोत्ता कोण कितको कोत्ता इट्स लायक दॅट इट्स गायज सगळ्यांगले मन एक भाशेन आसना तुमी जाणाय मनशा गेले मन दुसरे भाशेन आसता बट तेक बाड्या गायज ते आतां आयज पयलीं सद्या तेका सोंसू पडटा आनी आजून तेगेलें स्ट्रेस बेगीन वचपाना कित्याक तेका जायते डिसिजन घेवपा जाय तेगे पायच फाटल्यान सद्या म्हणटू आतां एट द टायम आमी सपोर्ट केलो आनी आतां तेगे म्हणटू घोवा कोतान तीय सपोर्ट करतली बट गायज एश कोन्न एकमेका सपोर्ट करपा जाय लायक न्हू बेश्ट्यो खबरो कळल्यो वाऱ्यार गायल्यो ना तेश कोन्न व्हॉट यू से इज इट रायट न्हू कित्याक थोडे कितें कोत्ताय तेंगे जालें तें बरें जालें अशें जावपा जाय थोड्यांगे मेंटेलिटी एसो आहा सो एसो मेंटेलिटी दवरूं शिरी पडना ऑल्सो एक हंबल रिक्वेस्ट पत्ते लायक तेका डिस्टर्ब करू नाका ते पत्ते रिफ्रेश जाता कितें जालें तुमी ऑलरेडी तेणें सांगलां ब्लॉग व्हिडिओ करून न्हू तुवें घायलो आहा न्हू फेसबुकार हय पत्त तेका हें करू नाका तुमी जाणाय न्हू ऑलरेडी स्टोरी कितें जाली ती सो पत्त तेका कितें जालें करून विचार नाका शी ऑलरेडी पुट इट आनी आयज हिंगाय हा चोय सो हिंगाय मेळटलो तोय कोणाय जाय जाल्यार खबर घेवपा बरें हा मुगो तूं म्हण बट पत्त घासून त्या जिल्लो सुसेगा तोय पिड्यार करून नाका कितें म्हणटा सारकें न्हू प्लीज एक रिक्वेस्ट तुमकां कित्याक बरें दिसना न्हू पत्त तेका मायंडा पत्त रिफ्रेश जाता पत्त सो इतलें गायज म्हाका तुमकां सांगपा जाय आसलोलें ओके सो आनी तुमकां हांव कांय सांगना ओके सद्या आतां आमी थँक्यू म्हणटा तुका पयलीं सद्या तुका हांव थँक्यू म्हणटा आनी हॅट्स ऑफ तुका जें तुवें केलो न्हू कोणू करपा ना ते भावान चिंतूना तो मातशें पूण चिंतूना आपूण जें कितें कोत्ता सारकें कोत्ता वो ना तें कितें म्हणटा वयल्यान तूं कॅमेरा बंद कोत्ता एज शी सेड मार्यान सांगिल्लें तुमचो चोयलो आसतलें तो रातीचो कॅमेरा दोतलो आनी दिसाचे कॅमेरा बंद कोत्तालो कित्याक दिसा तो तेका टॉर्चर कोत्तालो आनी आतां तेगे हांव चोयतालो तेगे डॅडी गेले व्हिडिओ चोयतालो काय बरो तो तेका हे धाकटे भुरग्याक घेवन बरो भोंवता इट्स जस्ट लास्ट डिसेंबर बरें चलोन हे डिसेंबर न्ही काय बरो तो तेका आमगेलो धाकटुलो भुरगो घेवन बिचार भोंवताय ते आनी सारको फिट एंड फायन आहा हे थोडे तेंपान तेणें तेका इतलो टॉर्चर केला इतलो तेका मारलो आसतलो तेका बडे हालत तें लेगून म्हणटा एशको आसना म्हणटा सो चोय गायज एशको कोन्नाका प्लीज ओके आनी तूं रडनाका हॅपी राव आतां नो प्रॉब्लेम आमकां तुका बरें म्हाकाय अशें जालें इतलो बरो मनीस आहलो चलतालो काय बरो तेका बाबा घेवन बरो मिसा दोगांय हाती दोन वयताले बाब आनी बाबान कितें सांगलें बाब केदो कितें सांगो सोदतालो तुमकां बाब सांगो सोदतालो की I don't want anybody to hurt my papa. So तो इतलो अपसेट जालो आपल्यागे पापा हर्ट केल आनी बट ही सेड I don't like कोण गो अंकल एंड आंटी कित्याक ही सो दॅट वन तेणें चोयलें तें ब्लॉगाचे आय मीन सॉरी क्लिपाचे चोयलें ती तेका कितको त्रास कोत्ताय ती येता म्हणो लागलो तो I don't want anybody to hurt my papa म्हूण सो गायज एशें कोन्न धाकट्या भुरग्यां लेगून मन कितको ओडटा बट न्हू आमगे व्हडले मनशांचे हांव नका कितें आनी कितें म्हण तें गायज चडूय सांगना म्हाका तेकाय आनी रडोवपा नाका ओके सो गायज हांव तुमकां माशोकतान मेळटा ओके सो गायज फायनली आमी पावली घरा आनी तुमी चोयलो आसतलें आमी मारिया वचोन मेळ्ळी आनी तेकाय कितें तेजे मना कितें आहा तेज काळजां कितें आहा तेका कितें फील जाता गायज तेंय आमी विचारलें तेका आनी तुमकां सांगलें गायज तेणें ओके
आनी एक बरें दिसलें मेन आनी यू नो एट दी एंड द मेन रिजल्ट यू नो दॅट वॉट आय वॉन्टेड लायक तुमकां आनी हांवें सांगलोलें म्हाका हांव तुमकां अपडेट दितलो म्हणून आनी गायज आय एम व्हेरी हॅपी म्हाका फायनली तुमकां अपडेट दिवपाक मेळ्ळी ओके आनी यू नो आमकां मातशें रावपाकूय पडलें थिंगा कित्याक आमगेलो सासपाय गेलो आलिशा गेलो डॅडी थिंगा तेका पावोवपाक गेलोलो ओके सो तो घार पाव पुशान भितर वचोन बेडार पोड पुशान आय मीन बेडार न्हीद पुशान तेका बरे भशेन बेडार घाल पुशान गायज हांव तेंगे थिंगा आहली दोगांय आनी आमी आमगे उलयतालीं यू नो लायक दाडाकूय म्हाका अशें जालें आमगे दाडा आलिशाय दाडाक यू नो तेक बाड्या त्रास राती कडेन गाडी चलयता तेन्ना ती लायट दोड्यार पडटाय न्हू तेका जायना सो हांव ते दाडा घाराको पावन म्हाका कॉल कोन्न म्हाका आतां हें जालो आनी आज जाली 10 ओके आज पावलो तो 10 कॉल थिंगा गायज थिंगा टायम जालो आतां ऑलमोस्ट अडेच वर जाले गायज आमगेले गोंया आनी तो आतां घार पावला सो म्हाका आमगे दाडाचें बंगो दिसलें तो बाडो जाणटे मनीस मू तेकाय यू नो तो गेलो हांवें सांगलें आलिशान सांगलें मातशें वच रे मातशें हेल्प कर तेका कित्याक गायज गेलो तेकाय बरो दिसना गायज जेन्ना हांवें तेका व्हिडिओ धाडलेलो तोय सारको हर्ट जालोलो काल राती लायक हांव रडलें ते कडेन हांवें म्हणलें दाडा चोय रे हांवें म्हणलें एश कोन्न आनी लायक यू नो कित्याक कोत्ताय अदी बरीं भुरगीं नाय ती बरीं म्हूण तेकाय तें बरें दिसना गायज असो भुरगे हाल्लो ना जाल्यार अदी बरें म्हणटाय न्हू तें एक म्हणणी आसता ते भाशेन सो आनी कितें सांगपाक सोदता हय म्हाका आलिशाय दाडाचें मातशें हें जालें म्हणजे तेका बाडे न्हू तेका राती कडेन मातशें दोड्या त्रास जाताय तोरी आसतना तो गेलो आनी यू नो तो जाणटेलो बाडो यू नो तो आख्खो गोत दीसभर पुलीस स्टेशना आहलो आनी तेका व्हरपाक कोण आसना यू नो तेका हाडपाक वो तेगेले सेटल करपाक तेका तेगेले घरा पावोवपाक यू नो कोण मनीस आसना सो हांवें कितें म्हणलें लेट्स सेंड दाडा ओके सो आमी आमगेलो दाडाक धाडलो थिंगा हय हय मातशें हें कर मागीर आमी म्हणलें डोंट वरी आमी तुका हेल्प करताय आमी तेका खंय पावोवपा जाय थिंग पावताय एक्चुली गायज तेगेलो तो नो जो विक्टीम आहा तो म्हाज्या गेलो डॅडी आमी तेका आमगे थिंग व्हरपा हाडली आलिशाय घराको थिंगा तेका थिंग दवरपा हाडली मागीर हे म्हणून लागले आपण अरेंज केला ऑलरेडी सो तेका लागून गायज मागीर ते म्हणून लागले तेका थिंग व्हरया म्हणून सो पयलो ओके म्हणलो आनी आमी ओके हाडली आमी सांगलें वी डोंट हॅव एनी प्रॉब्लम आमगे थिंग दवर जाय तितू दीस तूं दवर आमकां प्रॉब्लम ना म्हणून सो यू नो टील ते सॉर्ट आउट जावं पुशान तेंगेलें तेका खंय घालपाचो खंय दवरपाचो कितें तें कोड पुशान आमगे थिंग दवर आमकां प्रॉब्लम ना म्हणून सो तेका लागून आमी दाडा धाडलेलो ओके आनी मागीर तेणें मायंड चेंज केली ना म्हणून आपण आपल्या गोवा थिंग दवरता म्हणलें ओके अप टू यू एज लॉंग एज ही सेफ तो सेफ आहा तो जाय आहलो म्हाका आनी द बेस्ट इज गायज जेन्ना तेका पावयलो न्हू दाडा तेका बेडाचेर घालपाक गेलो ओके आनी तो दाडा सांग थंय लायक तूं केसो वचोन दिना तेका वय हांव तेंगे कन्वर्सेशन आयकतालो दाडा न्हू आमगेलो फकाण करपाचो ओके सो तेका तो गाडी वचोन आख्खो वगत फकाण करून हांसोवन तेका तेणी हाडला तो तेका बरो उलोवन येयलो ते तेका बरें लायक जालें तो तेका केसो वचोन दिना तूं रावना म्हणटा तुंय राव म्हणटा हिंगा आपल्या बरें की ते हुंय हाय म्हूण थंय ते भायर हाय तेंका दाडान म्हणलो न्हू आपण भायर रावता तूं न्हीद म्हूण सो तो हुंयचा थंय ते कडेन तूं ती हुंय ते हुंय हाय तेंका पळय आपणा फुडें न्हिदपा लाय म्हूण गायज म्हाका अशें चोयन न्हू म्हाका अशें जालें भोंगो दिसलें बट एनीवेज नाव ही इज सेफ ओके एंड वी आर हॅपी आनी हांव इतलो हॅपी आहा गायज यू नो जेन्ना हांवें तें चोयलोलें हांव इतलो मुगे काडीच दुखोलोलें बट नाव गायज आय एम व्हेरी हॅपी आनी यू नो हांव आनी खुशाल कित्याक जालो जें हांव कितें केलें यू नो इल्लेशें तरी मुगेलें काम गरजे येयलें लायक यू नो वॉट एवर आय डीड इन यू नो हांवें केलें तें मातशें यू नो कोणा ना कोणा बारीकसो आदार जालो मुजोदान यू नो आनी हांव सदां म्हणटा केन्ना मुगेली गरज जाय तुमकां कसली एसो कामां हो कित्याक यू नो सांगो फाटसून नाकाय आय एम ऑलवेज देर फॉर यू गायज मुगेलो सपोर्ट तुमकां सदां आसतलो आनी आय जस्ट वॉन्ट टू से वन लास्ट टायम कित्याक गायज हिंगा टॉपीक क्लोज करया वॉट यू से लाव कित्याक अशें करून केन्ना कितें अपडेट आसल्यार आमकां दितली न्हू रे ना ब्लॉग्स बट नॉट लॉंग ब्लॉग्स आय जस्ट वॉन्ट टू से थँक यू सो मच जे आमकां फर्स्टली कोणें व्हिडिओ धाडलो तो ओके आनी सेकंड नांव घेयना गायज ओके तुमी जाणाय आनी सेकंडली आमकां कोणें इन्फॉर्मेशन दिलोलें टू स्टार्ट वीथ की तो हुंयचो तें सगळें आमकां सांगलो तेकाय थँक्यू सो मच तेगे लोकेशन आनी हुंयचे रावता तें सगळें तेकाय थँक्यू म्हणटा ओके सो आनी लास्टली मारियाकूय थँक्यू कित्याक तेणें आमकां इस्तिमोसान कॉल केलें यू नो उलोवपाक आनी आपणागे टायमूय दिलो आपणागे शेअर करपा यू नो कोणाक घाटसाय तेश कोन्न उलोवपाक आपणागे फॅमिली वयल्यान
सो थँक्यू तुमकां सगळ्या आनी थँक्यू तुमकां सगळ्या लोकांक कित्याक तुम नाय जाल्यार आमकां अशें करून जावपा नासलोलें आनी तुमगे सपोर्टा बगर आमकां जावपा नासलोलें आनी जाय जाणांन कमेंट घायलो हाय की मसी प्लीज हेल्प देम ट्राय टू हेल्प देम इफ यू कॅन लायक यू नो सो येस जाता तशें करून आमी हेल्प केलें यू नो आमकां कितको जाता तें एंड इट्स नॉट दॅट वी वॉन्ट टू शो बट अशें करून दाखोवपा पडटा कित्याक तुमी सगळ्यांनी एकठांय जावन हेल्प करूं जाता दुसऱ्यांकूय यू नो अशें करून कोण इन नीड हाय तेंकां अशें करून यू नो हेल्प जितलो तूं दुसऱ्या हेल्प करता हांव म्हणटा न्हू सदां जितले दुसऱ्या हेल्प करता तितलें देव म्हाका दिता एंड आय एम व्हेरी प्राउड ऑफ दीस थिंग्स यू नो हांव कितें करता आनी हांव सो दिसतो वस्तू दाखोवपाक मेळटा कितें कोत तें आनी थोडी वस्तू तुका दाखोवपाक मेळना कित्याक तुवें यू नो गुपचूप करूं पडटा लायक यू नो म्हणटाय न्हू रायट हातीन कितें केलें तें लेफ्ट हाती करून शिरीपणा तसली वस्तू करता हांव बट हांव त्यो सांगना ओके इतलें गायज म्हाका आनी चड उलोवपा नाका लायक आय एम हॅपी आमी व्हिडिओ आउट करूना म्हणून आमगे व्लॉगाचेर वॉट यू से लागो कित्याक एक्चुअली फर्स्टली युट्यूबाचें हें आहलोलें बट सेकंडली यू नो लायक तेका बाड्या टॉर्चर करता दाखोवपाक दुसऱ्यांकूय लायक दाखोवपा हें न्हू बट एनीवेज तो आउट जालो यू नो लायक कोणें जाल्यार आउट केलो तो तुम जाणाय सोशल मिडियाचेर आनी कितें लिपना न्हू रे सो एनीवेज बट स्टील दिसती पडले लोकांक सगळ्या रियलिटी ऑफ यू नो जाता म्हण अशें करून गोंया अजून पासून आनी गायज कितें आनी म्हणूंक सोदता थँक्यू म्हणूंक सोदता सॉरी हांव आनी कितें म्हणूंक सोदता आनी कांय म्हणना गायज ब्लॉग चड व्हडलो जातलो जाल्यार थँक्यू म्हणूंक सोदता तुमकां सगळ्यांक कित्याक तुमी म्हाका इतलो सपोर्ट दिलो आनी हेच भाशेन गायज तुमी म्हाका तुमगेलो सदां सपोर्ट दिय ओके आनी इतल्यान गायज आयचो ब्लॉग एंड करता समजा आयचो ब्लॉग मुगेलो तुमकां लायक जालो आसतो मू लायक जालो जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय आनी सबस्क्रायब बी कराय थँक्यू फॉर वॉचिंग गायज मोग आसूं मेळया तुमकां फाल्यां मुगेल्या न्यू ब्लॉगान टिल देन गायज बाय